काल पहिल्यांदा मिनिस्टर आणि सामान्य गोंयकाराची डिबेट झाली पॉवर मॉडेलाचेर. डिबेट बरी झाली, सगळ्या गोंयकारांक आवडली. डिबेटीच्या सुरवातीक सगळ्यांनी मान्य केले, इट वॉज युनॅनिमसली अग्रीड की वीज जे असता दॅट इज अ बेसिक राईट आणि चीप अँड रिलायबल इलेक्ट्रिसिटी म्हणजे सवाय आणि व्यवस्थित वीज मेळप हे एक सामान्य गोंयकाराचो हक्क. इट इज अ राईट आणि हो हक्क दिवपाची जबाबदारी सरकाराची, हे सगळ्यांनी मानून घेतले. इलेक्ट्रिसिटी हॅज टू बी चीप अँड रिलायबल अँड इट हॅज टू बी प्रोव्हाइडेड बाय द गव्हर्नमेंट. आता सवाय पळोवंक गेल्यार तुम्ही गोंयांत पळयला कोविडाच्या पयलीं सुद्धा रेट वाढत आशिल्ले, म्हारगाय वाढत आशिल्ली, म्हणून लायटीची बिलां लोकांक सुरसुरपाक लागिल्ली. इट वॉज बीइंग डिफिकल्ट फॉर गोवन्स टू पे इलेक्ट्रिसिटी बिल्स इन गोवा इवन बिफोर कोविड. पण कोविडाच्या काळात कितें जालें, लोकांचे नोकऱ्यो गेल्यो, लोकांचे धंदे बंद झाले, इन्कम बंद जाले. आम्ही पळयले की गोंयकारांक खूप त्रास झाले. आमचे टॅक्सीवाले, शेकवाले तांचे धंदे सगळे बंद झाले, एकदम झिरो झाले आणि थोडे तर रस्त्यार येवन नुस्तें विकपाक लागले, तातूंत घर चलतले म्हणून. खूप जाणांच्यो नोकऱ्यो गेल्यो, तांचे EMI आशिल्ले, कितें प्लॅन आशिल्ले फुडें, तांकां ह्या म्हयन्याचे आपल्या भुरग्याचे स्कुलाचे फीस सुद्धा भरपाक जातले काय ताजेर डावट येवंक लागलो. आणि दिस इज ट्रू स्टोरीज. खूप जाणांनी ह्या काळात आपल्या भुरग्यांक स्कुलांचे काढले कित्याक तांकां ते फीस दिवपाक जाले ना. NRI सुद्धा तांकां दिशिल्ले बाबा आपले लायफ सेट आसा म्हणून तांच्यो नोकऱ्यो गेल्यो आनी आज ते गोंयांत नोकऱ्यो सोदतात. तर गोंयकारांक खूप त्रास जालो आणि अशा काळान गोंय सरकारान कितें केलें, गोंय सरकारान आमी स्किमी दिता म्हणपी गोंय सरकारान स्किमी बंद केल्यो. जेन्ना सामान्य गोंयकाराक सगळ्यांत चड गरज आशिल्ली इन्कमाची, कितें तरी स्किमींच्यान पयशे येवपाची, त्या काळान ह्या सरकारान सामान्य गोंयकाराचे स्किमी बंद केल्यो. आणि फक्त स्किमी बंद केल्यो ना, व्हडली व्हडली लायटीची बिलां धाडली घरा. तुम्ही सगळ्यांनी जाणा जून, जुलय, ऑगस्टान जी बिलां आयल्या 6,000, 8,000, 10,000, 12,000 कोविडाच्या काळात घरा धाडली. आणि ते म्हणू लागले ना ना तुम्ही एप्रिल मे गरमेच्या म्हयन्यांनी घरा बशिल्ले लॉकडावना खातीर म्हणून बिलां वाडली. ते आमकां खबर आशिल्लें, तो आमकां सांगपाची गरज नाशिल्ली. ह्या व्हडल्या बिलाचेर आम आदमी पार्टीन हो इशू घेतलो. चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियराक मेळ्ळे आमी आनी रिक्वेस्ट केली की हाजेर कितें तरी रिलीफ दिवची. सरकारान कितें रिलीफ दिली, 50% ऑफ फिक्स्ड चार्जेस. आयकुपाक खूपशे दिसता, पण खरें म्हळ्यार एका गोंयकाराच्या बिलार इम्पॅक्ट कितलो जालो, 20 रुपया, 23 रुपया, 25 रुपया इतलोच म्हयन्याक. म्हळ्यार पयलीं आमी भिकाऱ्यांक नाणे दिताले 1 रुपया, 2 रुपया, 5 रुपया. ह्या दिसांनी ताका बाबा च्या आनी भाजी खावंक मेळटली, कोण तरी 10 नाल्यार 20 रुपया तरी दितात. तर प्रमोद सावंताच्या सरकारान गोंयकारांक भिकारी कशें केले, कित्याक ताणें 20 रुपयाची आमकां रिबेट दिली फक्त. निलेश काब्रालान स्वाभिमानी गोंयकाराक कोविडाच्या काळान भिकारी करून उडयले. फक्त लायटीची बिलां सवाय जाली म्हणून जायना. इट हॅज टू बी रिलायबल. इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय व्यवस्थित आसूंक जाय, कित्याक हाजे आनीकूय कॉस्ट येता. जेन्ना पॉवर कट जाता, व्होल्टेज फ्लक्च्युएशन जाता, इन्व्हर्टर घेवचो पडटा, जनरेटर घालचो पडटा, स्टेबिलायझर घेवचो पडटा. हाजो खर्च कोण दिता? हाज्या खातीर सरकार स्कीम दिता ना, आमच्या बल्सांचे आमी काडून खर्च करून घालचे पडटा. ज्या लोकांक हे परवडना तांकां आपल्या धंद्यान बिंद्यान लॉस सोंसचो पडटा. एक धाकटो पसरकार आपल्या दुकानान फ्रीज घालतलो, दूध विकतलो आनी कितें विकतलो म्हणून, लायट गेली जाल्यार ताचो माल खराब, ताचो लॉस जालो. हो सरकार भरता ना? भरिना. तर व्यवस्थित वीज मेळना तेन्ना सुद्धा लॉस जाता. फक्त पयशाचोच लॉस ना, आज ऑनलायन क्लासेस म्हणटात. जेन्ना ऑनलायन तुमचो लायटूच येना जाल्यार ऑनलायन क्लास खंयच्यान जातली? आज भुरगीं आमची सफर जाता. तर हे खूप प्रॉब्लेम विजाच्या बिला खातीर सवायूय ना आणि व्यवस्थितूय ना म्हणून गोंयकार आज सफर जाता. पण हे सगळे दुःख जे सामान्य गोंयकाराचे आसा ते समजुपाक काळीज जाय आसता आणि हे प्रॉब्लेम समजून ते सोडवपाक तकली जाय आसता. आज भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराकडे काळजीय ना आणि तकली ना
कित्याक ते फक्त आपल्या भारतीय जनता पार्टी सेंट्रल हाय कमांडाचे रिमोट कंट्रोल रोबोट्स कसे चालले आसा. आणि हे काल डिबेटीन आमकां पळोवपाक आयलें, दोनूय पॉइंटाचेर पॉवर मिनिस्टरान म्हळें की आपल्याकडे जावपाचें ना, आपूण फ्री दिवचो ना आनी आपल्याकडे रिलायबल इलेक्ट्रिसिटी सुद्धा दिवपाक तयार ना. फाटले 9 वर्सां तांचे सरकार आसा भारतीय जनता पार्टीचे. ताणें व्हडलें सांगलें आमी फुडें हें करतले तें करतले, पूण फाटल्या 9 वर्सांत कांयच केलें ना. फुडल्या 9 म्हयन्यांनी कितें करतले हो सादो प्रश्न विचारिल्लो आमी, तांचे कडेन उत्तर नाशिल्लें. तर मिनिस्टरान मान्य केलें की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार फेल जाल्लो आसा, प्रमोद सावंताचो सरकार फेल जाल्लो आसा. पूण ताचो घमंड वचूंक ना. आमी पळयलें निलेश काब्राल आनी भारतीय जनता पार्टीचो घमंड वचूंक ना. ताणें म्हळें आमी 9 वर्सां कांयच काम केलें ना, तरी पूण हांव फुडल्या 25 वर्सां निवडून येतलो म्हणून लागलो. इतलो घमंड. फुडल्या 25 वर्सां बीजेपीचो सरकार आसतलो म्हणून लागलो, आमी कांय करूंक ना जाल्यार तरी. इतलो घमंड. हांव फक्त निलेश काब्राल आनी भारतीय जनता पार्टीक याद करूंक सोदतां. असोच घमंड आशिल्लो शीला दीक्षिताच्या सरकाराक दिल्लीन 15 वर्सांची सरकारी. आनी ह्याच मुद्द्याचेर पॉवर इश्यूचेर तो सरकार कोसळून पडलो. ही डिबेट जातकच आमकां 100रांनी फोन आयले लोकांचे की तुमी सारके उलयले म्हणून, आनी आमकां फुकट वीज जाय आनी आमकां वेवस्थीत वीज जाय म्हणून. त्या खातीर आम आदमी पार्टीन हाचेर एक आंदोलन करपाचो डिसिजन घेतला आनी ह्या आंदोलना बद्दल सांगपाक आमचो कन्व्हेनर राहुल मांद्रे तुमकां. देव बरें करूं वाल्मिकी. काल जी डिबेट जाली बाब काब्राल आनी वाल्मिकी हाजी गोंयभर आतुरतेन वाट पळयताली. आमकां भरगोस प्रतिसाद मेळ्ळो. आनी काल जो वाल्मिकी गेल्लो तो आम आदमीचो कार्यकर्ता म्हणून न्हय, एक सादारण गोंयकार, एक गोंयकाराचो आवाज, आनी ताणें तो मांडलो. कालचो आमकां प्रतिसाद आयलो लोकां कडल्यान, फोन कॉल आयले, दिसून आयले लायटीचो इश्यू आसा तो गोंयभर आसा. काब्रालाक खबर ना जे 9 वर्सां ताणें कांय करूं शकलो ना तो ते 9 म्हयन्यांत करतलो अशें आश्वासन दिलें. गोंयकारांक खबर आसा जे 9 वर्सां कांय करूं शकलो ना तो फुडें कितें करतलो. फक्त घमंड दाखयलो 25 वर्सां आपूण रावतलो फुडें सरकाराक. गोंयकार हे कदापि खपोवन घेवचे ना. गोंयकार ह्याच धर्तेक मत मारिल्ले मनीस जे आसा ताका जाग्यार हाडटले. वाल्मिकीन सांगलां तशें शीला दीक्षित 15 वर्सां आशिल्ली, तशेंच आशिल्लो, घमंड आशिल्लो. हांव सगळ्या गोंयकारांक तशेंच तुमकां सगळ्या इश्टांक सांगूंक सोदतां, जेन्ना 2015 आम आदमीचें सरकार आयलें, अरविंद केजरीवालचें सरकार पयलीं खेप आयलें, दिल्ली असोच इश्यू आशिल्लो विजेचो. वरां वरां विजी नाशिल्ली. येवप वचप लागपाक चिपा म्हणटा पळय तशी, तशेंच जबरदस्त व्हडले बील येताले. प्रत्येक जाते 200 युनिट जो आसा सादारण घराक एक 500-700 रुपया बील येताले. केजरीवालान कितें केलें, सादे लोकांक जे जाय ते घडपाक जाय, 200 युनिट पर्यंत कोणाक लोकांक जे बील येताले ते माफ केले. ताका झिरो बील जनरेट जाताले. कालकावराक बील जनरेट जाले, जावनी जनरेट बील जनरेट जाताले. बिलाचो आंकडो येतालो झिरो, 1 रुपया भरपाची ताका गरज नाशिल्ली. सरकार दितालो. काल वाल्मिकीन सांगलें भरून यो मरे प्रमोद सावंताक, केजरीवाल ते व्हरता लोकांनी 200 युनिट पर्यंत, तुका व्हरपाक कितें जालां. 200 चे 400 50% घेवत. हांव गोंयकारांक मागता, तुमचे मित्र आसतले, तुमचे सोयऱ्यां दिल्ले आसता तांकां फोन करून विचारा तांकां लायटीचें बील कितें येता तें. हांगा गोंयांत कितें येता ताजी चर्चा करा. इतले गोंयकारांक कित्याक हो सरकार कोणाचो. हांगा वेवर आसता, जे कॉर्पोरेट आसता, कॅसिनो फीज किंवा सेस ते कलेक्ट करनाले येता, ते वेव येता. पण गोंयकाराची 20 रुपयाची बिलां बी आसता पळय, सारकें लायसन फी, ते सरकार सोडना. आज आमी हो मुद्दो फुडें व्हरपाक, प्रत्येक घरा व्हरपाक आमी आज आंदोलन एक अनाउन्स करता. आम आदमी पार्टी एक वीज आंदोलन म्हणून सुरू करतले. हातून आमी प्रत्येक घरांत वतले, घरोघरा वतले, आमी तांकां बील दाखयतले. तुमकां कित्याक येवपाक जाय बील लायटीचें. सरकार तुमच्या खातीर वावरता काय व्हडले कॉर्पोरेटांका वावरता. हे वीज आंदोलन आमी गोंयभर 200 सभा घेतले, कॉर्नर मिटींग घेतले. लोकांक दाखोवन दितले अरविंद केजरीवाल सरकार हो सादारण मनशा खातीर वावरता. हो प्रमोद सरकार आसा, मत मारिल्लो जो सरकार आसा तो तुमच्या खातीर न्हय. तुमचे कसलीच तांकां जाणीव ना. हे कोविडान जे लोकांक हाल जाल्या, जे त्रास जाल्या, तांकां ताची अजिबात जाणीव ना. आमी काल डिबेटान परत मांडले जे रिलीफ स्कीम्स आसा गव्हर्नमेंटचे ते कशे दिल्ली गव्हर्नमेंट दिता ते.
हांकां साधारण 500 रुपया बिल पे करपाक ना लायटीचे, ते सरकार कोणाचे? तशेंच अशें दिसून येता की सरकाराचो नियत आसा, ताचो इंटेंट आसा, तो कितें करूं शकता. केजरीवाल सरकारान नियत आपली दाखयली, आपली नियत दाखयली की ताजो जो आम आदमीचो सरकार आसा तो आम आदमी लोकांक खातीर. हांगा दिसून येता सावंताक नियत ना, ताका जर करपाची इच्छा आशिल्ली तो केन्नाच करूं शकतालो. आम आदमीचे प्रश्नच पडिल्ले ना, ताका जाणीव ना आम आदमी लोकांक कितें जालो तें. ता फक्त चलता हाय कमांड जे सांगता ताजेर चलता तो. गोवा फॉर गोवन्स हाचें म्हणणें कितें आमचें? सरकारान जी स्कीम ठरयतलो किंवा पॉलिसी ठरयतलो हे गोंयकारांच्या हिता खातीर आसपा जाय, राज्याच्या हिता खातीर आसपा जाय. आमचो प्रमोद सावंत फक्त हाय कमांडाचें आयकता. ताका दिल्लीच्यान हाय कमांड कितें सांगता, ताजे पार्टी ताका कितें दिल्लीच्यान सांगता तें तो हांगा पाळटा. लोकांक कितें जाय ताजें कांयच ताका लेणें देणें ना. ताजें ताका खबर ना, ताका पत्तो ना लोकांचो पल्स कितें तो. हो सरकार गोंयकारांक अजिबात नाका. गोंयकाराची इतली परिस्थिती ना की हो निष्फळ सरकार आमकां नाका. हांगा सरकार आसपा जाय गोंयच्या लोकांक खातीर वावुरता तो. हांव फुडें सांगूंक सोदतां, आम आदमी सरकार, आमी आपली पक्ष, आमी एक रेफरंडम चालू करतलो. जे आमी कॉर्डिनर मिटींग घेतले ते आमचे वोटींग जातले रेफरंडम खातीर. तुमकां लायटीचें बिल कमी येवपाक जाय काय नाका. वीज आंदोलन खातीर आमी एक SMS जनरेट करतले, ताजेर फुडें क्वेश्चनर आसतलो. हांव तुमकां एक नंबर दिता, एक मिस कॉल नंबर आसतलो, तुमकां SMS येतली. हो नंबर आसतलो 7504 7504 75. हांव परत एकदां सांगता, मिस कॉल नंबर 7504 7504 75. आज आमच्या सगळ्या देशवासियांक एक खास दिन आसा. आज कॉन्स्टिट्यूशन डे, संविधान दीस. ह्या दीस कॉन्स्टिट्यूशन कितें म्हणटा, जो सरकार आसपा जाय should be for the people, by the people, for the people. It should work for the people. जो सरकार आसपा जाय, आज संविधान दीस. आमचो संविधान सगळ्यांक सांगता प्रजेचो आवाज हो श्रेष्ठ, प्रत्येक नागरिकाचो आवाज श्रेष्ठ. तेन्ना आमचो पक्ष सदांच म्हणत आयिल्लो आसा गोवा फॉर गोवन्स. गोंयचो आवाज श्रेष्ठ आसपा जाय, गोंयकाराचो आवाज श्रेष्ठ आसपा जाय, न्हय की हाय कमांडाचो. बीजेपी आनी प्रमोद सावंत जे आयकता हाय कमांडाचो तो आवाज श्रेष्ठ न्हय. गोंयकारांक कितें जाय तांचो आवाज श्रेष्ठ आसपा जाय. हे आमी गोंयचे मुद्दे म्हणत येतले. जो रेफरंडमचो निकाल येतलो, जे सिग्नेटरी घेवन आमचो निकाल सगळो येतलो तो आमी सीएमा फुडें व्हरतले. ताका दाखयतले गोंयकारांक हें जाय, लायटीचें बिल माफ जाय 200 युनिट पर्यंत. आनी आमकां खात्री आसा, आमकां सीएम आमी आयकना, आमी लोकां फुडें मुद्दे व्हरतले. 2022 इलेक्शन आमचो हो मुद्दो आसतलो. देव बरें करूं. तुमचे कितें प्रश्न आसतले? सगळे कडेन भोंवताले. आमी 200 आमची 200 सभा आसतली, कॉर्डिनर मिटिंग्स. आमी 1 तारखेचे सभा सगळ्यो जाहीर करतले. कॉर्नर टू कॉर्नर, वाडो टू वाडो आमी गोंयभर वतले. पेडणे ते काणकोण सगळे कडेन मिटींग आसतली. तशेंच हाऊस होल्ड, प्रत्येक डोर टू डोर कॅम्पेनिंग मिटींग आसतली आमच्यो. प्रत्येक लोकांक घरान वचून आमी मेळटले, तांकां सांगतले दिल्लीचें बिल कितें आसा तें तांकां दितले आमी. गोंयचे तुमचे बिल आसा ती आमी चर्चा करतली. आमकां अनइंटरप्टेड पावर कित्याक मेळना आमकां? लायट लावपाचो बी कित्याक खेळटा, येता वता. वाल्मिकीन सांगलाचे एप्लायन्सीस डॅमेज जाता. एक सादारण पसरेकार आसता, ताचो फ्रिजान आपलो माल दवरता, सादो किराणाचें दुकान, ताजें नुकसान, दुधाचे पिशव्यो म्हणून दवरता आनी कितें माल दवरता फ्रिजान तो, ते पेड्ड्यार. सरकार ताका नुकसान भरपाई दिता ना. कॅसिनो बंद जाले लॉकडावनान, तांकां नुकसान भरपाई सरकाराक जाणीव आसा. साधारण गोंयकाराची जाणीव सरकाराक कित्याक ना? हो मुद्दो आसा. काल एक डिबेट जाली पळय, दिल्ली मॉडेल वर्सीस गोवा मॉडेल. तितून भितून इलेक्ट्रिसिटीचेर काल डिबेट जाली. इलेक्ट्रिसिटीची तुमी फ्री दिवपाची उलयता. तशीच गोंयांत खुबशी स्किमी आहा. जर फाल्यां पावरान येयल्या ती स्किमी बंद जातल्यो. आतां जे गोंयांत चल्ल्या तुझे स्कीम सगळं मांडिल्लो आसा. परत मागता वाल्मिकी तुम्ही स्किमी सांगल्या काल गोवा गव्हर्मेंटान निलेश काब्राजांनी स्किमी सांगल्या. सो जो गोंयांत स्किमी जी आतां कंटिन्यू बंद जातल्यो काय स्किमी फर्स्ट ऑफ ऑल जाणीव करून घेवया. मे म्हयन्याच्या कोणाक गोंयकारांक मेळूना. गृह दंडातून DSY ती बाकीच्यो स्किमी आसा. गोंयांत ज्यो आतां सध्या स्किमी आसा
त्यो कंटिन्यूच जावच्यो ना, त्यो आमी बऱ्यो करतल्यो. हांवें काल दिल्लीच्यो सगळ्यो स्कीम गोंयकारां फुडें मांडिल्ल्यो. गोंयच्या पेक्षा चड आसा स्किमी आनी गोंयच्या पेक्षा हीच स्किमीन चड पयशे दिल्ले आसा. आनी ह्यो स्किमी फक्त गोंयांत तरी नांवा खातीर उरिल्ल्यो आसा. जशें हांवें म्हळें, मे म्हयन्याच्यान ह्या स्किमींच्यान कोणाकूच पयशे मेळूंक ना आनी मे म्हयन्याच्यान सगळ्यांक चड गरज आशिल्ली. आनी केजरीवालान कितें केलें दिल्ली 2000-2500 जे स्किमीचे पयशे आशिल्ले ते मे म्हयन्यात ते 6 म्हयन्या खातीर 4.5 आनी 5,000 केले, वाडयले. कित्याक त्या वेळार लोकांची गरज आशिल्ली. आनी गरजे वेळार जर सरकार लोकां पर्यंत पावना जाल्यार हो सरकार कित्याक? तर बीजेपी जाता तितलो प्रयत्न करतलो की आमी स्कीम दिता आनी हे सरकारान तुमकां फ्री दिल्यार स्किमी बंद जातल्यो. ह्यो सगळ्यो फटी निलेश काब्रालान पयल्या दिसाच्यान फटी मारिल्ल्यो आसा लोकांची दिशाभूल करपाक. काल डिबेटीन आमी सरळ प्रश्न केल्ले, एकूय प्रश्नाचें ताका उत्तर दिवपाक जालें ना. गोंयकारान सावध रावचें हांच्या फटी कडल्यान. भारतीय जनता पार्टीच्यो फटी म्हळ्यार कोविडा पेक्षा बेगीन पसरपाच्यो. सावध रावचे कोविडा सारके. आनी आमी आश्वासन दिता की आम आदमी पार्टीचो सरकार स्थापन जातकच गोंयांत 48 वरां भितर आमी तुमचे इलेक्ट्रिसिटी फ्री करतलेच, स्किमी वाडयतले आनी बऱ्यो करतले आनी कोविडा वेळा बंद करचे ना. Is it possible? You need all finances for this. पैसे खंयचे हाडटले? दुसरें आणि म्हळ्यार- 48 हजारांनी पैसे हाडटले? दुसरें म्हळ्यार ज्यो स्किमी ज्यो आसा लोकांक अभिमानान दिवपाक जाय. तांचेच पयशे आमी तांकां पावोवपाक जाय. हांगा कितें आसता, हांगा कितें जाता, लोकांक एमएलएच्या दारान वचचें पडटा, ताचे पांय धरचे पडटा. कित्या खातीर? आमच्या गोंयकारांक इतले लाचार तुमी कित्याक वागयता? दिल्ली सरकार होम डिलिव्हरी दिता लोकांक सर्विसी सगळ्यो. दारान तांचे पावयता. कोण एमएलए लागीना, कोण बीजेपीचो कार्यकर्तो लागीना. हांगा दिसून येता प्रत्येक एमएलए दारान वचपाक जाय, तांचे पांय धरपाक जाय, तांच्या फुडें हे जर हात धरपाक जाय. कित्या खातीर? तो एमएलए आपल्या बोल्सांतले पयशे दिता, प्रमोद सावंत आपल्या बोल्सांतले पयशे दिता, लोक टॅक्स भरता, ताच्याच पयशांतून ते स्किमी जाता. लाचार करून दिवपाची गरज ना. तुजो जो प्रश्न आसा, दिल्ली सरकारचे बजेट आशिल्ले 30,000 केजरीवाल येवच्या पयलीं. 30,000 बजेट जाल्यार 60,000. ते खंयच्यान पयशे आयले? काल मुद्दो मांडलो, तुम्ही 13 एमएलए घेतले, कितले फारीक केले तांकां तुमी? ते फ्री आयले तुमकां? ते पयशे तुमी जर लोकांक हाडिल्ले, ही लोकांची स्थिती जावपाची नाशिल्ली गोंयकाराची. कोविडान जी लोकांचे हात आनी जे धंदे बसले ते जावपाचे नाशिल्ले. लोकांचोच पयसो तुम्ही बजेट वाडयता पळय डबल जाले दिल्ली सरकारचे, तातूंतले पयशे जे वाचले ते लोकांक पावयले. हांगा फाटीन आमी मुद्दो मांडलो, जो व्हेंटिलेटर घेतलो कितलो दोबरात कॉस्टान घेतलो, जो ऑक्सिमीटर आशिल्लो ताजो प्रायस वाडयलो. हे खंय वता पयशे? लोकांचेच पयशे आसताय. ते जर व्यवस्थीत वापरले 1,500 न्हय 10,000 कित्याक करपाक ना लोकांक स्किम्यो? See, budget will always comes during the financial decade. Budget मांडटा आनी येता म्हणजे. You are talking about within 48 hours. 48 hours तुम्ही बजेट इतलो खंयचो हाडटले? आमकां खात्री आसा करप्शन जर गेले मरे सगळ्या जाग्यार पडटा. करप्शन इज गव्हर्नमेंट फॉर्म जावन 48 हजारांनी सगळे गव्हर्नमेंट 48 hours गव्हर्नमेंट आसतले 5 वर्सां. 5 वर्सांचे टार्गेट तेच सांग रे, तेच सारकें सांग. तेच सांगता. 48 hours 5 आसा. 48 hours आमी अनाउन्स करतले. Announce Bill करतले. 48 सगळे जातले आनी म्हयन्यान बील येता तितले तशे रेव्हेन्यू वाडटले न्ही, काय प्रॉब्लेम ना. पूण सांगपाक म्हळ्यार हे आमी करतले अशें आश्वासन दिता, पूण आमी केल्ले आसा ते म्हत्वाचे. दिल्लीत केल्ले आसा आनी आमी फक्त आमची स्वताची तोखणाय करिना. सीएजी जे आसा, जेन्ना लोक सीएजीचें नांव आयकता तेन्ना फक्त स्कॅमाची याद जाता. कित्याक सीएजी सगळ्या सरकाराचे स्कॅम भायर काडटा. आमी आयकला 2G स्कॅम, कोल स्कॅम, हो स्कॅम, ते सगळो सीएजीन भायर काडिल्लो. कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हो सगळ्या सरकाराचे अकाउंट्स पळयता आनी खंय खंय सरकारान सारके पयशे खर्च केले, सारके करूंक ना ते लोकां मुडें फुडें हाडटा. सीएजीन पयलेंदा एका सरकाराची तोखणाय केली. खंयच्या सरकाराची? दिल्लीच्या आम आदमी पार्टीच्या केजरीवाल सरकाराची. आनी सीएजीन कितें म्हळें? सीएजीन म्हळें हो सबंद भारतान एकूच सरकार आसा जाणे आपल्या 5 वर्सांत सारके पयशे म्हणले आनी फ्री शिक्षण, फ्री हेल्थ केअर, फ्री वॉटर, फ्री इलेक्ट्रिसिटी, फ्री स्कीम्स हे सगळे दिवनूय इट हॅज रिमेन्ड रेव्हेन्यू सरप्लस फॉर ऑल 5 years. हे सीएजीन म्हणा. सो आमी सांगपाची गरज ना. सीएजीन सर्टिफाय केला की आम आदमी पार्टी सरकारान दिल्लीक दाखोवन दिल्ले आसा आनी अशेंच आमी गोंयांत लोकां खातीर बरे बरे शासन दिवन दाखोवन दितले. सर, सध्या गोंयांत ऑलरेडी खुबशे इश्यूज असे आंदोलना बीन चालू आसात आनी आतां हे तुमचे नवीन आंदोलन, सो लोकांचे मायंड डायवर्ट जावचे ना. आम्ही सगळे आंदोलन लोकां बरोबर आसा. हांव तूं कोल म्हणटा, आमचेच कार्यकर्ते फुडें आसा.
तांचेर एफआयआर जाल्ले आसा. सगळे आंदोलन आमी सहभागी आसा. तशेंच जे वीज आसा ते प्रत्येक घरोघरी इफेक्ट जाता. प्रत्येक आता सध्या कोविडच्या परिस्थितीत लोकांचे हाल जाल्ले आसा. ताका पयशे ना फारीक करपाक आता जी सरकारान स्कीम काडल्या तातूंत ते इंट्रस्ट वेवर करता. गोंयच्या लोकांक कित्याक मेळूं शकना 200 युनिट वीज फुकट हो मुद्दो आसा. जर केजरीवाल सरकार दिवं शकता गोंयचो सरकार कित्याक दिवं शकना. काल काब्राना म्हणले फक्त 60% लोक आसा. 60% आसा मरे बरें तूं म्हणटा तुजो आंकडो मान्य आसा. त्या लोकांक तुम्ही कित्याक देवंक शकना फुकट वीज हो मुद्दो आसा. प्रत्येक घरोघरी इफेक्ट जाला आसता कोविडान. तो परत आमी लोकां कडेन आंदोलन करून लोकां फुडें वतले. सरकार दाखोवन इतली गरज आसा लोकांची हो विजाचो मुद्दो आसा तो. How long these meetings will go on? For how many months? We'll go for 1 month. We'll starting from 1st of December to 19th of December. Is it one way to increase, to decide on your election strategy also? See, as a You are political party, meeting people. पॉलिटिकल पार्टी लोकांकडे मुद्दे लोकांचे पल्स आसपाक जाय. हो पल्स आसा लोकांचो. लोकां फुडें मुद्दे घेतले आमी. तांचो आमी काम कितें पॉलिटिकल पक्षाचे लोकांचे मुद्दे मांडप सरकारा फुडें. काँग्रेस ऑपोजिशन आसा तुमकां खबर आसा काँग्रेसीन ऑपोजिशन कितें केलें तें. हांव तांकां सदां म्हणलो एक पोल्ट्री फार्म चलयली हांगाच्या काडल्यान थंय व्हरून ते गेले. वी आर द ऑपोजिशन पार्टी. वी आर द वॉयस ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. हो लोकांचो मुद्दो आसा. लोकांनी काल जी चर्चा जाली डिबेट जाली भरघोस प्रतिसाद आयलो. हो मुद्दो सारको प्रत्येक घरोघरी इफेक्ट जाता. हो आमी मुद्दो घेतले सरकार फुडें मांडटले लोकां कडेन झुजतले आमी. By when you would decide on your phase of the election? That's time for election we decide on that. थर्टका तुमकां आमी सांगता ह्यो. तर फाल्यां कोणाक ना कोणाक सांगूंक तयार तुमी. थर्टका तुमकां पयलीं सांगता मरे. ओके. देव बरें करूं. थँक्यू.